अकबर मारीचे सोरका पोरणाची परब वरपता तशेंच आमच्या भारताचो स्वतंत्रतायेचो दीस आनी आमचे तिळामणचे फिरकोचेंत आमी फ्रीडम 4.0 हो एकवटाचो समारोप आमी आयज घडोवन हाडला आनीक हो समारोप आमच्या कितें भाशेन तरणाट्यांनी हे फिरकोचेंत जायती तरणाटीं आसात सुमार 300 वयर तरणाटी आनी सगळीं सांगातान येवन ह्या आयच्या दिसाचो हो सुवाळो ताणें घडोवन हाडलेलो आसा आनी हो आयचो प्रोग्राम जो आमी घडोवन हाडला जो फ्रीडम 4.0 तो कितें भाशेन आमच्या गांवच्या मदें एकवट हाडूंक जो आमच्या मदें आसा तो मोग वाडूंक आनीक आमचे मदें जे आदले परंपरीक खेळ आसले जे परंपरीक आमची संगीतां आसली ती गावन हांगासर सादर करूंक आनीक कितें भाशेन आमच्या तरणाट्यांक सभासकी अशी कित्याक जायती ती वावुरल्यांत आनी तांचे मदें हो एकवट आसलो मोग आसलो आनीक जायती उमेद आसली आनीक हो आयचो समारोप जाल्ल्या पासत हांव देवाक दिनवासतान वाखाणटा आनीक अशेंच आमच्या सगळ्या फिरकोसां मदें हो एकवट आनी मोगाचो आनीक आमच्या सगळ्या तरणाट्यांनी सांगातान वावरचें म्हूण म्हजें आवडे आनीक आमचें जिवीत जियेता हांव तेन्ना आनी आमच्या जिविताची पावलां मारता हांव तेन्ना साबीरमाय भाशेन आमच्या जनेकल्याचें जिवीत जावं सर्गेचें राज सासणीक जिवीत आमी जरूंक पावलो म्हजें आवडे आनी म्हजें मागणी.